पास्काचो काळ सातवे सातोळे मंगळार धर्मदूतांच्या इतिहासावेले वाचप मिलेट टाउन पावून एफेजाचे पवित्र सभेच्या जाणट्यांक आपोवन हाडले आनी पावले तेन्ना ताणें तांकां अशें म्हणलें आजयेंत हांवें पांय दवरला तितून थावन हांव तुमचे मदें कसो जियेलां तें तुमी जाणात सगळे लांदवीकायेन आनी जुदेवांच्या आडका नाडकाक लागून दुखी कश्टा मदें हांवें सोमयाची सेवा केल्या तुमकां बऱ्याक पडटा तें करूंक हांव केन्नाच फाटी सरलो ना हांवें तुमकां धर्म परगट केला आनी सभे मजार तशेंच तुमच्या घरांनी तुमकां शिकवण दिल्या देवाशी परतून येयात आनी आमच्या सोमया जेजूचेर विश्वास दवरात म्हूण जुदेवांक आनी ग्रेकांक हांवें उलो मारला आनी आतां पळयात कैदी जालोच म्हूण समजून हांव जेरुजलेक वेतां थंय म्हाका कितें घडटलें तें हांवूच नकळो पूण म्हाका बंदखण आनी कश्ट रावतात म्हूण पवित्र आत्मो सगळ्या शारांनी म्हाका कळयत आसा पूण हांव म्हज्या जिवाची पर्वा करिना न्हय म्हूण ताका कसलोच मोल दिना देवाच्या देण्याच्या शुभवर्तमानांक साक्ष दिवची पासत म्हज्या जिविताच्या शेवटाक सोमय जेजू कडचे घेतलेले म्हणयारपण शार्ती पावंक ही एकूच म्हजी आशा हांवें तुमचे मदें भोवन रास परगटलां तर आतां तुमी सगळीं नव्यान म्हजें तोंड पळोवची ना म्हूण हांव बरो जाणो देखून आयच्या दिसा सोपत घेवन तुमकां सांगता तुमा सगळ्यांच्या जिवाचो हांव जबाबदार न्हय कित्याक देवाची आख्खी येवजण तुमकां कैद करूंक हांव पाटी सोरूंक ना देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार जबाब पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मानांक गायन करात देवा तुज्या उदार भलेपणाचो तुवें बरोच पावस धाडलाय आनी सुकून करपून गेल्लो तुजो देस तुवें नव्यान सुफळ केलाय थंय देवा तुज्या बरेपणान तुज्या गरिबांक तयार केल्ले तुजे पोरजेक बिराड गावले जबाब पृथ्वीच्या राजानू देवाच्या मानान गायन करात दिसान दीस निरंतरी देवाक वाकाणुया आमची सोडवण करता तो देव आमचो बार आपणूच उबारता कसलो देव आमचो ताच्याच हातान तारण आसा मरण आनी जिवीत सर्वेस पोरा देवाचेच गूट जबाब पृथ्वीच्या राजानू देवाच्या मानांक गायन करात उद्गार सर्वेस्पराक जय जय हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनी एक शरती दितलो आनी तो तुमचे सवे सदाकाल आसतलो सर्वेस्पराक जय जुवो पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आपले दोळे एक स्वर्गाक लावन जेजून म्हणलें बापा वेळ पावलो पुतान तुका महिमा दिवंक तुज्या पुताक महिमेवन कर तुवें ताका दिल्ल्याचो मेस्तांक ताणें शासनाची जिवी दिवचे खातीर आख्या मनशा कुळाचेर तुवें तांकां अधिकार दिलाय शासनाचें जिवीत तें हें ताणें तुका एकल्याच खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलाय त्या जेजू क्रिस्ताक ओळखून घेवंक हांवें तुका पृथ्वीचेर महिमा दिली तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें शार्थी पावयलें आतां बापा संवसार आसचे आदीं तुज्या सांगाता जी म्हाका महिमा आसली तेच मोहिमेन म्हाका भर संवसारांतले काडून तुवें म्हाका दिलाय ते मनशांक हांवें तुजें नांव कळीत केलें तें तुजें आसले आनी तुवें तें म्हाका दिलें आनी तांणी तुजें उतर सांबाळ्ळां जें सगळें तुवें म्हाका दिलाय तें तुजे कडसून येता म्हूण आतां तांकां कळ्ळें जी शिकवण तुवें म्हाका दिलाय ती हांवें तांकां दिल्या आनी तांणी ती मानून घेतल्या आनी हांव तुजेसून आयलां म्हूण तांणी खरेपणी वळखून घेतलां आनी तुवेंच म्हाका पाठयलाय म्हूण तांणी सोत मानला तांचे पासत हांव मागतां संवसारा पासत मागिना पूण तुवें म्हाका दिलाय तांचे पासत मागता कित्याक ते तुजे जे म्हजे ते तुजे आनी जे तुजे ते सगळें म्हजे आनी तांचे वरवीं म्हाका महिमा मेळ्ळ्या आनी आतां हांव आनी संवसारान ना पूण ते संवसारान आसात आनी हांव तुजेशी येतां जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता